जेजून उरपोंचीक म्हणलें, एक मनीस आपल्या शेतान बी वोंपता. रात आनी दीस तो न्हिदलेलो आसूं वो जागो आसूं, बी किल्लोता आनी वाडटा. हें कशें तें तो कांयच नकळो. जमीन आपणा वस्तुंगी फल दिता, पयलीं पालो, मागीर कणशी आनी शेकी कणशी बोर गुलगुलीत गोठो. आनी पीक जातोच लुवली पावली म्हूण देखतोच रोखडोच तो कोयती लायता. हे परी देवाचें राज. ते भायर ताणें म्हणलें, देवाचें राज कित्याक सोर करुया वो कसली वपार घालून तें चित्रावया? तें सांसवाच्या कोणे पुरी. तो जमनीर वोपता तेन्ना संवसारांत आसा तितल्याय बियां परस सोपुल्लो, पूण वोपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगळ्या झाडां परस व्हड जाता आनी ताका येद्यो व्हडल्यो कांद्यो फुट्टा की अंतराला वेल्या सुकण्यान ताजे सांवले तळा आसरो घेवंक जाता. तांच्या आयकूंक घेवंक जाता तसल्या सोबार वपारींनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वपारी शिवार तो तांचे कडेन उलयनासलो, पूण कुशीन आसतना आपल्या शिसांक सगळें फोडून सांगतालो.